बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकबोट तुमचे सोबे आसो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आईची देवस्तुती आमच्या जिवितान देवाच्या उतराची सकत नियाळूंक आणि ताचो प्रभाव आपणूंक आमचें काळीज इटाळ मातये सारकें आमी तयार करूंक उलो दिता. देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक, तें आयलेल्या हर एकल्या मनशांतय नवें साव येता आनी जिविताचो बरवसो उदेता म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. जेजूस तें देवाचें उतार आनी तोच ह्या संवसारांत देवाचें उतार परगटून आपणाक तकलीत करून देवाचें राज स्थापीत करूंक आयिल्लो आनी तें राज आमचें जायजें म्हणून तो आशिल्लो. हांगासर आयिल्लीं आमी हर एकलीं जेजू सांगाता देवाच्या राजांत संतोश पावोवंक आपयल्लीं तसलीं. तरी पूण आमचें तें अस्कत काय आसा, उणेपण आसा, हर एकलीं आमी जाणाव आमी कालतेपणान देवा मुखार वळखून कान घेवया, आमच्या उण्यापणाचें बक्षाने विचारया, ताच्या बऱ्यापणाची भरती आमच्या जिविताचो संतोश जावं दी म्हणून मागया. हांव पातकी सरपदवेदरा देवा भयणीनो, म्हजो गुन्या उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओम म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अधिगड अपराध. ह्या पासून बगेवून सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाडतून दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून तांकां फाटीं हाडताय. आमच्या जिणयेच्या सालींत क्रिस्ती बावार्थाचेर आडवेता तें पयस करूंक आनी वो बावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा लाभय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी वंप्यांक बी दिवंक आनी जेवतेल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तांतूंत किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय फाटीं वसनात.
तशें म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचें उतर हें. Bore suater podle ani for diuk lagle. Bore bi bore suater podle ani for diuk lagle. प्रितुमेची तूं भेट करताय तिचेर पावस वता. सोबामपणान तिका सुफळ करता. देवा तुज्या वाळा नयांनी उदकाचो आबावना. भूंय भिजोवन दानी काडूंक तांकां तूं फर्मायता. वय कोसलेली भुमी पावसाच्या शिवरान तूं भिजयता. तांतल्यो वळी उदकान मोव करता. धर्ण सपाट करता ती भिजयता. आनी तांतल्या फळांचेर तुजो आशिर्वाद घालता. तुज्या उदारपणान वर्सभर आमकां मेळटात फळां. तुजी पावलां पडटा थंय सगळें जाता सुफळ पीक. पणगील सुवात्यांनी सय भरपूर मेळटा सोरो. वय गुडे दोंगोर आनंदात नाचता. थोडे पीक बरे सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. थोडे पीक बरे सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. जाका तो मिळता तो सस्नाक बाळता. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सारोवराच्या वेळेर वचून बसलो.
आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एका दोनीचेर सोडलो. लोक सकड वेळेर उबो रावलो. तो बोळू जेजू ओपाऱ्यांनी साबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक ओंपी ओंपूंक भायसन गेलो. तो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड माती नातलेल्या कटपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयल्या भार जाल्ल्या वरवीं वेगींच तें किरलालें, पूण सूर्य उदोवन येताच तें करपालें आनी ताका पाळां पटोवंक नान देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडें खांट्या झाडां मदें पडलेलें आनी खांट्या झाडां वाडटाना ताका तांणी चिडून मारलें. आनी हेर थोडें बऱ्या सुवातेर पडलें आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावलें. थोडें 100 वांट्यांनी, थोडें 60 आनी थोडें 30 वांट्यांनी. तुमकां आयकोंक कान आसा जाल्यार आयका. जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, जिणी सुपळ जायसै, सुकाळ जायसै, संतोश भरीत आसा जे म्हणली आशा दवरनो. आमी जायतीं जाणां हांगासर ह्या रितीरेच्या मागण्यांत हजर जावंक आयल्या आनी जायत्या जाणां थंय आमचे अत्रेक आसात. म्हज्या खासगी जिणयेंत, म्हज्या कुटुंबाच्या जिणयेंत, ह्या म्हज्या सैरेदेरांच्या संपर्कांत, संबंदांत आमकां संतोश समाधान मेळासै. आनी थोड्यांनी सांगलेलें आसा, इतलें मागणें केलें, आंगोन्यो वाती मिसां भेटयलीं, कांय बरेंपण पळोवंक मेळोंक ना म्हणली बेजाराई उसारलेली आसा. आपल्या खासगी जिणयेंतली निराशा, कुटुंबा जिविताचे समस्ये, भुरग्यांचे नातरांची खंत साबार जाणां हें पळोवन देव कितें आमकां पळयना, आमच्या कुटुंबाक अशें कितें जाता म्हणलें उसारलेलें आयकूंक मेळटा. बाबा भयणीनो, आयचें पयलें वासाप आमकां सांगता देवाचें उतार सक्ते बोंत. एकाच ताच्या उतरान ताणें सगळें रचलां. हो संवसार ताणें रचला आनी ह्या संवसाराक जीव ताणें हाडला. त्या देखून तें बळवंत उतार जाल्ल्यान ताचें उतार आयिल्लें तें रितें फाटीं वचना. कशें मळबारतावन देंवून येवचो पावस वा दोव धर्ण भिजेन आसतना फाटीं वचना, तशें देवाचें उतार, तशें प्रभाव घालचें जावन आसा म्हणलें पयलें वासाप आमकां सांगतना हें देवाचें उतार आमच्या जिणयेंत ताचो प्रभाव कितें आमकां मेळना म्हणलें आमकां थोड्या फावटी दुबाव उपजोवचो आसा. हेब्रेयकारां बरयल्ल्या पत्रांत परत्यान बरयणार म्हणटा, देवाचें उतार इतलें प्रभावीक की 2 दरींच्या तालवरे बरी दोनी कुशींनी खातून उडोवचें तसलें आनी तें सगळें मनशाक नितळ करचें आनी देवाच्या शक्तीन भरचें तसलें जावन आसा म्हणून. तर बाबा भयणीनो, देवाचें उतार इतलें प्रभावीक म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता जाल्यार आसो प्रभाव आमच्या जिणयेंत कितलो आयला आनी आमच्या जिणयेंत आसो संतोश कितलो मेळ्ळा, कितलें आमी राखल्लें जायत, कितें आमकां त्या रितीन जावंक ना, ह्या विशयेंत थोडो विमर्शो गरजेचो. आयची सुवार्ता आमकां सांगता देवाचें उतार जावन आसा देवाची सकत. देव सक्ते बोंत आनी देवाची सकत आमच्या जिणयेंत आमकां मेळटा आसतना जेजू म्हणटा थंयसर 4 रितींची एक भी वाडोवंक तयार करची माती आसा. 4 रितीची माती थंयसर आसा आनी आतां आमी वांचलांत त्या विशयेंत आयकलें. आनी बऱ्या सुवातेर पडलेलें भी मात्र बरें फळ दिवंक पावता म्हणलो संदेश आमकां मेळटा. त्या देखून आयज सुवार्ता ओंपियाच्या विशयेन न्हय
आनी बऱ्या बियां विशयंत न्हय तातूंत बरें बी तें अखंड जावन आसा तातूंत ताची सकत आसा आनी ओंपतल्यान दादोशी मापान तें ओंपलां सगळ्यांनी तें ताणें तें ओंपून ताची जेनरोसिटी ह्या ताचें बरें मोन दाखयलां पूण ताचो फळ बऱ्या मातयेंत पडुल्ल्यांक मात मेळटा आनी त्या देखून बरी माती खंय आसा ताचो फळ म्हणल्यार आमी उडासांत दवरूंक जाय. म्हाका उडास येता 35 वर्सां पयलें हांव सेमिनारांत फिलोसॉफी शिकता आसतना ट्रिच्चूर केरळांत थंयसर आमच्या सेमिनाराच्या कांपाउंडांत एका पोंतार खालीच जागो आशिल्लो आनी एका कम्युनिटीच्या डायलॉगा विशयंत वेळार थंयसर एक सुचन आयलें तो खाली जागो सोडचो नाका थंयसर आमी फ्रूट गार्डन करया म्हणून आनी फ्रूट गार्डन करूंक कोणें ऑप्शन करता आसतना फादर विल्सन अंद्रादे उत्तर भारतांत आसचो आनी हांवें दोगांनी ताका ऑप्शन दिलें आमी दोग जाण ऑप्ट केलें थंयसर गार्डन करचें म्हणून आनी तो खाली जागो इल्लेशें तग्ग आशिल्लें थंयसर प्लास्टीक घालून उलपयताले थंयसर इल्ली माती घालन थंयसर फुलांची थंयसर फळांची झाडां हाडचीं म्हणटा आसतना थंयसर बऱ्या रितीन पपायची आनी सांगात आस बऱ्या जातीचे केळंबे लावचे म्हणून आमी आलोचना केली झाडां हाडिल्लीं आनी थंयसर लायलीं लावन जाले पपायचे रूख एका हप्त्यान पळयतना जीव जाल्ले बरें जाल्ले दिसले आनी थोडे दीस येता आसतना पपायच्या रुखाचे सगळे ते कोले सगळे बावन देवले थंयसर आपसेत पडले आनी एक तुदी मात आंकर मात उरली आनी जायते तें तशेंच उरलें आनी एक दीस हांवें वचोन एक पपायेचें जड उपटून पळयता आसतना ताच्या भितर कांय ना सगळी कात गेल्या खाली एक भितरल्यान मात आडां हाडल्या बरी आसा आनी हे बसून येतना परत्यांनी त्याचेंय तेंच आनी केळंब्याच्या झाडां लागीं आमी येता आसतना केळंबे हाडटना बऱ्या वेरायटीचे म्हण हाडिल्ले बरें आशिल्ले आनी भारी संतोश जाल्लो उदक सराक पडटालें हिटी जायतो घाल्लो पूण केळंबे काल्यागी पानां लागीं येवन कोले लागीं येवन तेजे ल्हानशे कोले मोठवे जाले आनी आखरेक ल्हानशे काणा भरीत कोले जावन सकड एका फाटल्यान एक केळंब्याक पिडा आनी त्या वेळार थंयसर आशिल्लो आमच्या सेमिनारींत आशिल्लो ब्रदर सायरस म्हणून तो म्हणा लागलो मातयेची परिक्षा करी जाय तुमच्या वावराक माती पावो त्या रितीन आसा घेवन पळय जाय म्हणून ताणें इल्ली माती व्हरून परिक्षा करतना थंयसर रिपोर्ट आयलो पॉयझनस सॉयल म्हणून मातयेंत विकाळ आशिल्लें कित्याक म्हळ्यार त्या सुवातेर खाली आशिल्ली कित्याक म्हळ्यार पयलें थंय एक गॅरेज आशिल्ली आनी गॅरेजांत जायत्या नमुन्याचे कॅमिकल्स आन व्हेकलां या ताचे पार्ट्स रिपेरी करतना धुताले आनी उरिल्लें थंयसर उडयताले आनी तें मातयेंत बसून आशिल्लें ताचे उपरांत जाल्यार थंयसर तेंत प्लास्टीक घालचें आनी असल्या कारणां निमती थंयसर माती सगळी विकाळ जावन गेल्ली आनी त्या विकाळ जाल्ल्या मातयेंत आमी सदां एका वर्साचो वावर सगळो विबाट जाल्लो एकत एक केळंबो येवंक ना एकत एक पपायेचें जड वाचून उरोंक ना सगळीं वाचून उरलीं म्हळ्यार पानां मात आसलीं भितर आडां मात आसल्या बरी वट्टाना पुरो चालूच येताली आनी त्या रितीची परिस्थितींत त्या दाळा आमकां भोगलें आमी वावर केल्लो ताचो फळ मेळा जाय जाल्यार तो वावर बऱ्या मातयेंत आसल्यार मात्र बऱ्या मातयेंत एक जड वाडटा आनी वाडलेलें तें फळ दिवंक शकता आनी आयची सुवार्ता ह्या विशयांत आमकां जागयता आनी म्हणटा जेजू सांगता 4 तरांची माती आसा 4 तरांची एक कटपी सुवातेची थोडी माती इल्लीशी खंयसर बी पडलें तक्षण थंयसर आयलें पूण थंयसर ताचीं पाळां गुंड वचनात घडयेन सुकलें सूर्य वयर येता आसतना थंयसर सगळें गेलें आनी दुसऱ्या तराची माती जेजू म्हणटा मेरेर पडलेल्या बियां बरी मेरेर पडलेलें बी कोणें कोणें वचून गुड्डोनूच नाश जावन चलचें थंयसर वाडाना किरलाल्या बरी जाता पांया पोंडा मुस्तून चलता आनी उपरांत खांट्या कुंट्या मदें आसलेलें पडलेलें तें बी वाडटा चिरडाता आनी उपरांत खांट्या मदें तें लिपोणूच चलता आनी आखरेक जेजू म्हणटा बऱ्या सुवातेर पडलें आमी बऱ्या सुवातेर पडलेल्या बियां विशयंत जायतें आयकलां जायतें उलयलां आनी शर्मा विशयंत मस्त सांगतात पूण ह्या 3 जातीच्या जडा विशयंत ह्या 3 जाती मातये विशयंत आमकां सडावत उल्लेख करचें थोडें उणें एकलो बरयणार
एमिल्डो मिल्टन म्हणटा ह्यो 3 जातीची माती आमच्या अर्येकल्याच्या जिवांत आसा खंय. आमी सकट बऱ्यात जाती बऱ्यात फळ दिवच्या मातयेचे न्ही. आमचे सांगात जिजून सांगली उरुल्ली 3 जातीची माती थंयसर आसा. थंयसर खटपी सुवात आसा देखून मनशान थोड्या फावटी हार्डनेस ऑफ द हार्ट मनशाचें दारूण काळीज दाखोवचें आसा. आनी दारूण काळजान ताच्या जिणयेच्यो सबार संगती ताणें स्विकार करनासतना येरांक सुखीदार करचें आनी येरांक थंय ताणें धरून पांय दाखोवची आसता. एक गडीत आसा पिरगुजीचो वावर करता आसतना घडलेलें तसलें. गोवळीक बेटे वेळार बीस साहेब थंयसर गोवळीक बेटेक येतना विविध पिरगुजीच्या विविध कार्या विशयी मायेत घेता आनी ताचो संदेश दिता. आनी ताचो एक विशय जावन आसा पिडेस्तांची भेट. आनी पिडेस्तांच्या भेटेक ताणें म्हजे लागीं विचारल्या वेळार हांवें एका बिसायबा सांगलें 3 घरां आमी थंयसर भेट करची म्हण चिंतल्या. पूण एक तांतलो पिडेस्त बरो मनीस म्हणून लोकांनी चिंतचें तो आस्पत्रेंत आसा. बिसाय म्हणालो जायत ह्या दोगांक आमी पयलें भेट करया आनी तिसरें त्या आस्पत्रेंत आसल्याची पळोवंक वचया म्हणून. हांची दोगांची भेट जाल्ल्या बिसायबाच्या कारारस हांव आनी बिसायब हॉस्पिटला भेट करून ह्या पिडेस्ताक आनी येता आसतना आमकां हांवें बिसायबेक सांगलें इल्ले समस्या आसात आजच्या आनी हाच्या भावा मदें सामानां जायत्या तेंपांत तांचें समासो वाडोवन येता आनी लोकांक एक स्कांदला भशेन तांची लढाई उक्त्यान जाता म्हणून. ताका बिसाय म्हणालो तें तर तूं आमी तें सामा करया ताचें मनान तें जाल्यार ताच्या भावाक आपय म्हणून. देखून ताच्या भावाक आपयलो. पयलें येवंक आयकोना मागीर आयलो आनी बाबाक इल्लें सांगलेंच कसोय तुजो बाबू आतां आस्पत्रेंत कठीण कश्टांत ताणें ताच्यो दोनी किडनी फेलियर जाल्ल्यो आनी वांस तागे ना म्हणलें कळीत ना. देखून बीस साहेब भेट करूंक येताना तूं ये म्हणून तोय आयिल्लो हॉस्पिटला लागीं बायलां रावुल्लो. बीस साहेब आनी हांव त्या पिडेस्ता लागीं गेल्या. बीस साहेबान ताका बेसांव दिलें. ताणें दोळ्यांत तें दुकान बरोवन ताका पळयलें आनी उपरांत हांवें त्या पिडेस्ता सांगलें आमी तुका पळोवंक आयल्या तुजे कश्टार आसाय म्हूण आमकां कोत्ता. देखून बीस साहेब आयला तुजे खातीर मागोवंक आल्या हांगासर तुजो भाव आसा तुका पळोवंक आशेता म्हणून. तो असो पळोवन आल्लो एकदम खूस बदलून तिसीन पळोवन न्हिदलो. आनी त्या वेळार बीस साहेबान हाळे ह्या कुशीक आसा म्हूण सांगलें म्हाका सांगनाकात म्हणालो. आनी ताणें प्रतिक्रिया कांय दाखोवना. आनी बीस साहेब म्हणालो हो मनीस मरणाच्या तणीक पावल्यार हाचें दारूण काळीज आनी वद वरांट काण घेवन खंय येता कोण ना म्हणून. दुसऱ्या दीस एकच दीस तिसऱ्या दिसा मरण पावलो. आनी मरणा उपरांत गड्डळाचें व्हडलें मरण केलें. व्हडलीं मरणां जातात आमच्या काजारा बरी मरणांय जातात. पूण जिणयेंत बदलावण हाडचें तो स्पिरीट ना जाल्यार तें वद वरांट आनी तें दारूण काळीज मनशाच्या काळजांत देवाची सकत येवंक आडखळ जावन आसा. भावा भयणीनो मेरेर पडलेलें बी हें कोणेंय गुड्डून वचेत कोणेंय पांय मुस्तून वचेत म्हणलें आमकां सुवार्थेंत तो जेजू सांगता तो तूं विवरून दिवन सांगता. हांवें वांजेल वाचतना मोटवो काडलो विवरान दिल्लो काडूं ना. ताचो अर्थ जावन आसा आमच्या जिणयेंत कोणेय येवन प्रावेश जाल्यार आमची कुटुंबाची जिणी उरना काजारी जिणी उरना. आमची जिणी सगळी पिड्ड्यार जावन चलची. थोड्यांच्या जिणयेंत सगळ्यांकय एकोमोडेटीव सगळ्यांक काणगोचें आनी कशें जाता म्हणल्यार जिणयेंत आसुल्लें सगळें विबाड करून सोडचें आनी देवाचें बेसांव थंयसर बिलकूल येना. देवाच्या बेसांवांत कुटाम जायना खासगी जिणी जायना सामाजीक जिणी जायना आनी जिणयेचो फळ मेळना. आखरेक राखून आसची निराशा बेजाराय देदेस्पोर जावची परिस्थिती. तशेंच भावा भयणीनो थंयसर कांट्या खुंट्या मदलें तें जड हांगासर सांगता आसतना कांट्या खुंट्या मदलें जेजू म्हणटा संवसाराची आशा आनी अपेक्षा मनशाच्या काळजांत रिकता आसतना मनीस कॉम्प्रोमायज करूंक पळयता. थोड्या फावटी इगजमतीन दिल्लें सामाना इगजमतीचें चिंतापत सारकें ना. फापसाय पोरनो जाला ताचें चिंतापी पोरनें आमकां सामान जाल्लें न्ही. आमी बारी मॉडर्न आमी दुसऱ्यांत करता म्हणून ह्या वटेंत सडाव जावन तरणाट्या मदें आसचें चिंताप तें वाडून येता. आनी थोड्या फावटी लैंगीक संगती विशयांत आनी थोड्यांनी गर्भपात ना तें पाताकच न्ही. आमी लैंगीक सूख भोगचें
आणि लैंगिक सुख बचंत सर्ग म्हणणं त्या रीतीने वसवणं एक सगळ्या पोवी सभेच्या नियमावर मात्र देवाच्या त्या नियमा विरोध वसवणं सगळी जिनी मेळ्यापणाची कुश्ट्यापणाची कणकाण गेल्ली सांजू हांवसो वांजेल अध्याय 15 सांगता तुमकां घरा गेल्या पुस्तकान घेवन पळय 15वो अध्याय सांगता मनशाच्या काळजांत बरोवन आसचें मेळेपण मनशाची जिणी विवाड करता मनशाच्या जिणयेंत देवाची सकत येवंक शकना केदळा मनशाच्या जिणयेंत देवाची सकत येना मनशाच्या काळजांत भायर येवच्यो संगती मनशाच्या जिविताक नाश जावंक कारण जातात भावा भयणीनो आज आमी ह्या मिसांत दैवीक सकत आमच्या जिविताची करता आसतना आमकां गरज आसची एक वस्त जावन आसा प्युरिफायींग द लायफ आमची जिणी नितळ करूंक जर तर आमची जिणी आमी नितळ करता त्या दाळा तें बी आमचें तें घाल्लें आसलें तें फळ दिवंक शकता जिणी नितळ करनातल्या वेळार तें खंडीत वाडना तें पॉयझनस सॉयल आमचे भितर आसा जाल्यार आमी पळोवंक आसा आनी 4 रितींनी हें पॉयझनस सॉयल आमचे भितर येवची पवित्र पुस्तकांत विवरलेलें आसलें आमची जिणी व्हरोन पळोवन फळादी करच्याक आनी जिविताचो संतोष आमकां मेळच्याक आमी कृपा मागया आमेन येसुव्या तुका दिव कितें हांव सांगणीक म्हजी हातां बोटां सरून तुका हाडून येता हांव उंडो दातां सोरोदेण तुज्या मोगाची येसुव्या तुका दिव कितें हांव सांगणीक म्हजी हातां बोटां सरून तुका हाडून येता हांव उंडो दातां सोरोदेण तुज्या मोगाची मुझे हे जीवन केलाय ते पावन पवित्र मारुत्रान तुज्या मुझे हे जीवन केलाय ते पावन पवित्र मारुत्रान तुज्या म्हाका सांबेटोवंक दिता स्वादीक तुजे सेवेक सोम्या आसांव लागता हे सोम्या तुका दिव कितें हांव सांगणीक म्हजी हातां बोटां सोडून तुका हाडून येता दातां सोरोदेण तुज्या मोगाची हाता वौरा फळ करतूं तो सुफळ दैवीक दयाळ हातान तुज्या हाता वौरा फळ करतूं तो सुफळ दैवीक दयाळ हातान तुज्या म्हाका सावपून दिता जीवन तुजे सेवेन भेटोवंक हांव आशेता येसुव्या तुका दिव कितें हांव सांगणीक म्हजी हातां बोटां सोडून तुका हाडून येता दातां सोरोदेण तुज्या मोगाची बाबा भयणीनो आमी भेटोवचें हें बलिदान देवा आमच्या बापाक मानता तसलें सावदी म्हणून मागया हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्या पुरुषेच्या धावा सर्वेस्पर आनी सर्वेस्परा तुका उलो मारतेल्या तुज्या पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्राय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेशूचे नांवी
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वद्वेदर आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणे आमकां जल्म नवो, जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वयरूय सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत शासनाचे. आपल्या मायमेवंत सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गेची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी ससणी कराराचें हें रागत पातकांचें बक्षाणें मेलच्याक तुमचे बासत आनी सोमेस्त मनशां बासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. Bhavata sugut pargatuya. सोम्या जेजू आमी हो उडोवकाता आनी हे काळजीचें पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुझे मरण परगटा.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रागात सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, लुईस पाऊल सोज आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरो सदरण मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी ज्येश्ठ जगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाचे मेळ सांगाती, भगेवन जुजे मोरये सपती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एक मौनान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जिनी सुपळ करचे आनी जिवीत उजवाडावचें देवाचें उतार आमचे थंय वृता जावच्या खातीर आनी ताचो प्रभाव आमकां मेळच्याक सुमयानंत शिकयल्लें तें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां ये, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशन अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, मोजीस शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची थापूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची थापूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. सोमी जेजू क्रिस्त आमचें जिवीत उजवाडावच्या खातीर आनी आमच्या जिविताचो संतोश आमकां मेळच्या खातीर आपणाक तो मोडून दिल्लो आनी आमच्या जिविताचें खाण जाल्लो. ताका सेवकां पयलीं आमी सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रागात आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन.
무슨 고리 Tais maka unena Somi masogori Tais maka unena Pasco soro metaka Somi maka wishitita Prashani terut kata Somi maka apun wata Somi bersokori Tais maka unena Somi muzokori Tais maka unena Mucho jiwa novya Somi sedang getai rita Serkyari nirmadani Somi maka solon wata Somi musokori Tais maka unena Somi musokori Tais maka unena Perkya setana Warda kau bilkul bina Somi sengi sengkata Rado meta cita kita Somi musokori Tais maka unena Somi musokori Tais maka unena Surya mucaci bina Taci daya maya asa Taca gerang selangkah Cium mata pao asa Somi musokori Tais maka unena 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 प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कोडी रक्ताच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुझें जिवीत आमचे भितर अधिक अधिक वाडो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाचनो येवच्या शुक्रारा 21 तारखेर मासली भक्तल्यां खातीर आमी विशेष रितीन हांगासर मागणें करता. त्या दिसाची रेतीर फादर आल्बन खालमाडीचे विगार सोलोवन व्हरतात. मासली भक्तल्यांची वळख तुमकां आसत तर तांकां ह्या रेतीरे विशयांत मागण्या विशयांत तिळसिया. तांकां हांगासर आपोवन हाडा. बिफाचें मांस नातल्यार व्हडणें पूण आमकां मासली जाय देखून आमी मासली भक्तल्या खातीर प्रत्येक रितीन मागोवंक जाय.
सप्टेंबराच्या 29 तावन ऑक्टोबराच्या 1 तारखे म्हणसर 3 दिसांची युवजणां खातीर इंग्लिशांत रितीर आसा. तुमच्या कुटुंबांत 10वी PUC डिग्री करची आसल्यार तुमच्या भुरग्यांक तुमी तिळसिया. नांवां पयलींच दिवन रजिस्टर करा. तुमची नांवां फ्राद जवाहर, फ्राद लॅन्सी, फ्राद डेरिक आनी पार्लरांत तुमी दिवयेत. 3 दिसांक कॉन्ट्रिब्युशन फीज 100 रुपये. ह्या दिसांनी दनपारांचें जेवण आनी काफी पळाराची वेवस्था हांगासर आसतली. मानदीक बाप अगस्टीन उल्लुरन आनी ताचो पंगड पडटा ही रितीर चलोवन व्हरतात. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. सर्वेस्वर आमच्या देवा, तूं आमचो मोग करताय आनी आमचो पोस करताय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मनशाच्या वावरान तयार केल्लो वो उंडो आमी तुजे समोर हाडला तुज्या आशिर्वादाक. तुजें आशिर्वाद घेवन वो उंडो घेतिल्ली आमी आमच्या कुटुंबांत माया मोग, एकवट, समाधान आनी संतोश दिवची कुरपेचें हातेर आमकां कर म्हूण मागता. आनी आतां बापा, ह्या उंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी वो उंडो घेतिल्ल्यांक तांच्या जिणयेचो संतोश तुंस जा, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमीन.